बरी गोष्ट आयज तेंचो सेटलमेंट जो जालो खूब फावटी तेंच्यांनी येयले हांगा स्ट्रायक पासून जालो तेंचो पयलीं, पूण खंय तरी तेंकां आयज सुटावो मेळ्ळो. बरी गजाल दिसता आमकां जेन्ना आमच्या एम्प्लॉयीक आमी खूश पळयता जाल्यार आमच्या मनाक काळजान बरें दिसता. आनी आयज तेंचे खंय तरी हें काबार जालें आनी तेंच्या हक्काचें आसलेलें तेंचो गार्बेज आमचे गार्बेजीचे पयशे आसुनी नाजाल्यार युनिफॉर्म अलावन्स आसूं नाजाल्यार मेडिकल अलावन्स आसलें ते खंय तरी 5-6 वर्सां मेळोंक नासलें तांकां, पूण तें आयज जालें. आनी सगळ्या कावन्सिलाचो तितूर हातभार आसा की तेंच्यांनी ते चालीक लायले म्हणून सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें म्हणून आयज हें जालें. बरे दीस आमकां पळोवंक मेळ्ळो इतलेंच सांगता. आनी चड कांय ना. आमी जितली तेंची कितें आसलें बारीक सारीक कितें आसलें तें सगळें क्लियर केलें. म्हणजे अशें कांयच दवरूंक ना ह्या कावन्सिलान. पळय आयज आमचो एग्रीमेंट सायन जाल्लो आसा. आमचे सर गिरीश बोरकर आनी आमचे जे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायक हेंच्या प्रयत्नान तशेंच आमचे कॉन्सिलराच्या प्रयत्नांनी आमचो सेटलमेंट आयज जाल्लो आसा. आमी खूब प्रयत्न केले, खूब स्ट्रायक केले एग्रीमेंटा खातीर, पूण म्युन्सिपाल्टी कडेन ते आमकां दिवपाक जायनासलें कित्याक फायनान्शियल प्रॉब्लमा खातीर. त्या खातीर तो आडून उरलेलो. आनी आतां आमचे गिरीश सरान आनी आमच्या चेअरपर्सनान बरो फायनान्शियल तेंचे हे बरें आसा म्युन्सिपाल्टीचे. त्या खातीर आमचो तेंच्यांनी एग्रीमेंट केलो. हांव तेंचे गिरीश सराचे परत हे आमचे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायकाचे मना काळजान थँक्यू म्हणटा. आज हो पेंडींग जो सेटलमेंट आसा तो आज सायन जाल्लो आसा. हांव थँक म्हणटा आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश बोरकर, सीओ आमचे सिद्धिविनायक आनी बाकीचे सगळे जे कावन्सिलर्स आसा आनी ऑफिशियल स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की आज खूब वर्सांनी हो सेटलमेंट सायन जाल्लो आसा आनी 2000ची वाड आज म्युन्सिपलच्या एम्प्लॉयजांक मेळिल्ली आसा. तशेंच जे आमचे टेम्पररी स्टेटस वर्कर्स आसा पळय तांकांय आज मेडिकल, युनिफॉर्म आनी गार्बेज हे मेळिल्ले आसा. हे बरी गोश्ट आसा. सगळ्यांचे हांव धन्यवाद आनी सगळ्या एम्प्लॉयजांक धन्यवाद मानता की तांणी पेशंटली 1-5-6 वर्सां रावले आनी आज ही वाड ताका मेळिल्ली.